IIT जी वयर आमच्या फॉर्मुलीत चलता ती बरे पद्धतीन थंय चलची आनी गोंयची ही जी फॅसिलिटी आसा आमकां ती पयस वचची न्ही. कारण फाल्यां असं जाता की जागो मेळना म्हणजे हांगाय गेल्यार जागो मेळना, थंय गेल्यार जागो मेळना, चवथे कडेन गेल्यार जागो मेळना, अशा प्रकारची ही मानसिकता किंवा परिस्थिती तयार करता पळय न्ही, तातूंतल्यान फाल्यां अशेंय जावपाक शकता की IIT आमी गोंयच्या भायर दुसरे कडेन व्हरया, दुसऱ्या राज्यांत व्हरया. हें जावंक जायना आनी म्हणून आमी त्या विचारान हांवें म्हटलें की येस, आमच्या क्वॉर्टर गांवांची जमीन आसा, कोमुंदलाची जमीन आसा, जवळ जवळ एकच सर्वे नंबराचेर 19 लाख जमीन आसा. तातूंतली जवळ जवळ 5 लाख जमीन जी आसा पळय न्ही, ते शेतकारी जे लोक आसात पळय न्ही तांकां दिल्ले आसा. इवन तांचे सनद जाल्ले आसा, तांणी विक्रीपत्र करून घेतिल्ले आसा. फक्त मुखाल्ले सुपस्कार तांणी करपाक जाय. म्हणजे आपल्या बाउंड्री जी आसा पळय न्ही, कोणा 5,000 मेळ्ळ्या, कोणा 6,000 मेळ्ळ्या, कोणा 10,000 सुद्दां मेळ्ळी आसतली, है की ना. तर ह्या लोकांनी आपले बाउंड्री जी आसा पळय न्ही ती अधोरेखित करून ताका फेन्सिंग करपाक जाय आशिल्लें. हें करूं ना. पूण ताका बंधन कांय ना, ते तेंच्यांनी केन्नाय करपाक जाता. ITI आयल्यारय तांकां करूंक मेळटा आशिल्लें तें, ITI नाही जाल्यार करूंक मेळटा आशिल्लें. काही वेस्टेड इंटरेस्ट आशिल्ले लोक आशिल्ले पळय न्ही, तांणी अपप्रचार केलो की ही जमीन घेतले पयलीं सुरवातीक 9 लाख 10 लाख म्हणटले आनी मागीर जमीन तुमगेली जमीन बी वतली, जी तुमकां सनदी रुपान मेळ्ळी आसा ती जमीन तुमकां वयतली अशें. अशें लक्षांत घेयात, सरकार जें आसा पळय न्ही, आनी सरकारचो हांव एक भागीदारी जाल्ले कारणान हांवें फाटल्या जवळ इतल्या वर्सां पळयलां की सरकार लोकांक सांबाळून, समाजातल्या घटकाक सांबाळून हें काम करता.